ताडमाड देवस्थानाच्या प्रांगणात उभी आसात आणि टोका करंजाळे तशेंच सांतिनेज आणि तालिगांवच्या ह्या सगळ्या लोकांक एक श्रद्धास्थान अशें एक जागृत अशें देवस्थान श्री ताडमाड देवस्थान. काल आमी सगळे रिपोर्टर्सांचे वा TV चॅनल्सांचेर एक डिस्टर्बिंग अशे विज्युअल्स पळयले. हांगा जी ड्रेन बांदिल्ली, ड्रेन कोसळटा ती पळयल्ली. दुसरें आमी एक विज्युअल पळयलें की देवळाच्या दारानच मेन एंट्रन्स आसा थंयच सिवरेज चेंबर आशिल्लो आनी हे सगळे हे पळोवन खुबशीं बायलां वा खुबशे लोक डिस्टर्ब जाले कित्याक रोड एक्सेस बंद केल्ल्यान हांगा लोकांचे यो वच कमी जाता. अदरवायज हांगा खूबशे लोक असतात जे आपले दिसाचे नित्य नेमाची सुरवात हांगा ताडमाड देवाचें दर्शन घेवन करतात. श्रावणान हांगा सोमाराक भरपूर गर्दी आसता. नागपंचमीचो उत्सव हांगा व्हडल्या प्रमाणात जाता. तशेंच हांगा वडाची पुनव जी ह्या वर्सा 21 तारखेक आसा ही वडाची पुनव हांगा ही सभोवती वाठारांतली जी बायलां आमी आसात ही आमी सगळीं कितलींशींच वर्सां जालीं हांगा ताडमाड देवस्थानाच्या प्रांगणानच मनयतात. सो कालचे ते व्हिडिओ आणि ते विज्युअल्स पळोवन खुबशे डिस्टर्ब अशी जाली आमी बायलां आनी ह्या वर्सा आमची वडाची पुनव आमी कशी मनयतली वा आमकां हांगा येवपाक मेळटलें काय ना हे आमचो प्रश्न आशिल्लो. गेल्या वर्सा सुद्दां आमी माती चिखलांतल्यान येवन तशीच हांगा वडाची पुनव केल्ली. 2 वर्सां जालीं हो रस्तो हांगा असोच आसा. गेल्या वर्साय आमी केल्ली पूण ह्या वर्साचे विज्युअल्स खूब डिस्टर्बिंग आशिल्ले कित्याक आमी जी प्रदक्षिणा आमचो मार्ग आसा तोय सगळे कोसळिल्ले आसा. सो काल म्हाका खुबशे आमच्या बायलांचे रिक्वेस्ट करपाक फोन आयले की तुमी हे विशयाचेर मातशे आवाज काडात आनी आमचे माननीय मुख्यमंत्र्याक ह्या जागृत देवस्थानाच्या ह्या जो विशय उत्पन्न जाला त्या विशयान मातशें लक्ष घालपाक लायात हें आमकां रिक्वेस्ट आशिल्लो. आनी त्या हातून दुसरो आमचो एक रिक्वेस्ट आशिल्लो. एक फर्स्ट आमची रिक्वेस्ट आसा ती म्हणजे 21 तारखे पयलीं हांगा मातशें क्वॉलिटी काम करून म्हणजे डेडलायन आसा 21 तारीख म्हणून कशें काम 31 मेची डेडलायनीचे आमी पळयलें. काम कशें सबस्टँडर्ड जालें कशें तें आमकां तुमचे प्रेस रिपोर्टरांच्या मुखारच कशें ड्रेनीचे वॉल्स कोसळ्यो त्यो आमी काल पळयल्यो. आनी जे काम करतली म्हणजे जे प्रदक्षिणा मार्गाचे ते मातशें क्वॉलिटी वर्क दियात कित्याक बायलांची सगळ्यांचे लायफ एट रिस्क आसा म्हणटात तशें आनी हे एक क्वॉलिटी काम दियात इतलेच एक फर्स्ट रिक्वेस्ट आशिल्ली. आनी सेकंड रिक्वेस्ट आशिल्ली देवळाच्या दारां एक सिवरेज चेंबर आशिल्लो. सिवरेज चेंबर आसप वा सिवरेज चेंबर 2 चेंबरांच्या मदीं अमकें डिस्टन्स आसपाक जाय हें सगळें आमकां मान्य आसा हें सगळें आमी एग्री करता पूण तें मातशें शिफ्ट करपाक जाता जाल्यार बरें जातलें आशिल्लें असो एक आमकां गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट आसा. कित्याक तर सिवरेज ओवरफ्लो समजा जाली फुडें ओवरफ्लो जाली जाल्यार देवळाच्या दारान सगळी घाण जावपाक नाका. ह्या पवित्र अशें स्थान अपवित्र जावपाक जायना म्हणून ही आमची एक रिक्वेस्ट आशिल्ली. पूण आज येवन पळयता जाल्यार तें सगळें काडिल्लें आसा आनी आमी होप करता आमी देवा कडेन मागतात तशें आमच्या गव्हर्मेंटा कडेनूय आशा आसा आमची की हो जो सिवरेज चेंबर आसा तो तांणी दुसरे कडेन शिफ्ट करपाचें ठरयलां आसतलें अशें आतां आमकां दिसता. पूण समजा जर तर कांय हें ना मागीर हांगा चेंबर करतले जाल्यार ती एक रिक्वेस्ट आसा की देवळाच्या दारान आमकां चेंबर नाका तो मातसो एक चेंबर फुडें करचो म्हणून. सगळे हेका पळय जाल्यार मेस whom do you blame? मेस जालात न्ही सगळीं मानता तूं मेस जाला न्ही फाटल्यान पळयत जाल्यार 30 तारीख म्हटली आमी 5 तारीख म्हटली कामत इस्टेट आनी बाकीचे सायडीचे करंजाळेचे सॉरी टोकावयले जे रेजिडंट्स आसा ते हांगा समज वतले जाल्यार फूल बायकान गाडयेन वचचे परस खुबशे लोक आतां तुमकां फाटल्यान सुद्दां दिसतले चलत त्याच मातयेंतल्यान येवन आमी हीच वाट एक्सेस करतात. आज तुम्ही काउन्सिलर नासतना उलयता बट देर आर सर्टन काउन्सिलर्स हू डोंट स्पीक ऑन दिस इश्यू. आमी काउन्सिलर आसतना उलयना ते तांचेर हांव कांय उलोवपाक शकना पूण जेन्ना हांव काउन्सिलर आशिल्लें तेन्ना हांव सगळ्या हातून वोकल आशिल्लें आनी आमकां तोकार म्हणजे ही जी एरिया आसा ती म्हाका म्हाज्या वॉर्डाचे जस्ट एडजर्निंग म्हणजे जस्ट सायडीचो एरिया आसा. सो म्हाका जी पळय रिक्वेस्ट आयली ती म्हाज्या वॉर्डांतल्या लोकांचीच आयली की तुवें ह्या विशयाचेर उलोवपाक जाय. तुज्या वॉर्डांतल्या म्हाज्या वॉर्डाचो काउन्सिलर तर
माझ्या वॉर्डाचो कावन्सिलर तो आपल्याक जाय तेन्ना उलयतलो ते आय कॅनॉट स्पीक ऑन एनीबडीज बिहाफ सो आय एम स्पीकिंग ऑन बिहाफ ऑफ द लेडीज हू आर वर्शिपींग एट दीस पॉयंट म्हणजे जी हांगा पळय आतां वडाचे पुनवेक येवन वर्शीप करता देवाची वा देवाची हें करता न्ही तांच्या ऑन बिहाफ ऑफ देम हांव उलयतां. आयज तुमी सीएमाक रिक्वेस्ट करता सगळे अशें करता तशें करता बट दीस इज द सेम थिंग अंडर द लिडरशीप ऑफ चीफ मिनिस्टर डेट दिल्लो न्हू 30 येता 50 अजुनूय काम चालू कितें डेट दिल्ली आसा न्ही ती डेटीक आमी ते डेटीर काम करतली म्हणून जेन्ना काम सारकें जायना तेन्ना अशें कोसयता. सो स्मार्ट सिटीन काम सारकें जालां जावं म्हाका दिसना जालां अशें. मात तुका आनी हांव त्या हातून तुमच्या प्रश्नाचेर विचारता की समजा कॉन्ट्रॅक्टर इज टू बी ब्लेम्ड न्ही जाल्यार हे कॉन्ट्रॅक्टराक ब्लॅक लिस्टान घालात न्ही. कोणें करचें गव्हर्मेंटान करचें न्हू. आमी हेच गव्हर्मेंटा कडेन सांगता घालात ब्लॅक तूं सीएमाक रिक्वेस्ट करना हें करता न्ही आमी सगळ्यांक करता रिक्वेस्ट. आतां तूं हितूंतल्यान सीएमाक रिक्वेस्ट करतले की अशें रॉंग जाला जाल्यार रॉंग जाला जाल्यार ब्लॅक लिस्टान कितें कितें रॉंग जाला तुमकां दिसता सगळे स्मार्ट सिटीन खंयचेच रस्ते सारके मातशें जाले ना थोडे कडेन बरे जाले आसतले बरे दिसता आसतले पूण चडशे रस्त्यां कडेन मॅच जालात न्ही. आनी आतां आज आमी हांगा विशयाचेर उलोवपाक आयल्या ती म्हणजे चेंबराचे सिवरेज चेंबर आणि हे देवस्थानाचे जे 21 तारखेक आज 11 तारीख आसा आणि 10 दिसांनी हांगा आमचो उत्सव आसा महिलांचो. तुम्ही वॉर्निंग दिता गव्हर्मेंटाक आमी गव्हर्मेंटाक वॉर्निंग दिना वा आमी गव्हर्मेंटाक अशेंय सांगनात की ही जी आमची एक डेडलायन 21 तारखेची ताज्या पयलीं तुमी काम करात आनी कशें काम करात हेंय सांगना. आमी गव्हर्मेंटाक एक रिक्वेस्ट करता वॉर्निंग दिवप आनी एक रिक्वेस्ट करप हातून डिफरन्स आसा. आमी गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता की आमी सगळीं जाणां हिंदू बायलां आज तुमचे कडेन मागता की आमचे जे श्रद्धास्थान आसा श्री ताडमाड देवस्थान जे जागृत तोकावयले वा सांतिनेज एरियांतले जे जागृत देवस्थान आसा ताडमाड देवस्थान आनी हे आजचे आनी कालचे न्ही आतां शेकड्यांनी वर्सांची परंपरा आसा. तुम्ही जर तर तोकार एरियान वा सांतिनेज एरियान वचत ह्या देवस्थानाच्या बद्दल जाणट्यां कडल्यान खुबश्यो काणयो आयकतली आणि खूपशो म्हणजे तांचे जे पळय हे आसा व्ह्यूज आसा ह्या देवस्थानाच्या बद्दल ते तुम्ही आयकतली. मॅडम ह्या देवस्थानाची 21 तारखेक आमी हांगा वडाची पुनव करता आणि तालिगांव इवन पणजेची खूप बायलां ह्या वडा कडेन हांगा येता. मॅडम तुम्ही बरी खबर सांगली दिसभर हांगा असतात ते तुम्ही हे पळयतात. पण टेम्पलाची खबर तुम्ही बरी सांगली बरें मानता बरी खबर सांगली गव्हर्मेंटाकूय तुम्ही सांगले पण हिंगा थोडे अशें आसा की लोकूय आपण बेजार जाल्ले आसा जे वे काम चल्लेले आसा तेंच्याय त्रास तुका कशें पळयता. काल हांगा उदकाचें हें जालें आज बिल्डिंगांनी सगळ्यांनी आतां ती एक आमच्या बरोबर रेजिडंट आशिल्ली मातशे पयलीं ती आतां घरा गेल्ली आसा कालच्यान तांकां उदक ना. उपरांत वडाची पुनव नाशिल्ले जाल्यार तुमी रस्त्यार येवन आवाज करची करतलीच आशिल्ली. देवाच्या समोर जर तर सिवरेज हे देवाच्या समोर पण बाकीचे कामां जाले कामांनी आमी आवाज काढत आसात. मॅडम इतले दीस जाले सिवरेजीचे चेंबर खोलून मोर दॅन 1 मंथ जाले तेन्ना तुम्ही खंय आशिल्ले. हांगा येवपाक रस्तो एक्सेस आशिल्लो मॅडम ताका लागून येवंक ना तूं. रस्त्याचो एक्सेस नाशिल्लो हांवें म्हाज्या पयलींच सांगिल्लें आसा की रस्त्याचो एक्सेस अजिबात नाशिल्लो आनी हांगा लोकांचे येवप तूं रस्तो ना म्हणून येवंक ना सिमेंट घातल्या म्हणून येयली लोकांचे येवप वचप आमी हांगा ह्या रस्त्यान रस्तो नाशिल्लो म्हणटा तुमी माती खडबडीत आसा. गेल्या वर्सा सुद्धा आमी हांगा वडाचे पुनवेक आयल्या तेन्ना सुद्धा हांगा रस्तो नाशिल्लो. हे 2 वर्सां जाली. सगळ्यात पयलीं हो रस्तो फोडिल्लो सगळ्यात पयलीं हो रस्तो फोडिल्लो आणि आमचे रिपोर्टर हे वॉर्डातले हे एरियेतले लोकल रेजिडंट आसा आमच्या परस तांकांय आमचे जितले आमकां त्रास जाता तितले तांकांय त्रास जाता. हो आतां 2-3 वर्सां जाली रस्तो फोडिल्लो आसा रस्त्याचें काम हे जायना. सो हातूंतल्यान आमी गव्हर्मेंटाक एक रिक्वेस्ट करता की हे काम बेगीन जावचें आणि दुसरे आमकां जाय क्वॉलिटी वर्क आणि तिसरे हे सिवरेज चेंबर हांगाच्यान आमचे शिफ्ट करचे. रिक्वेस्ट करून काम जाता रिक्वेस्ट करून काम जायना जाल्यार आतां आमी रस्त्यार येतली गव्हर्मेंटाक मेमोरेंडम रस्त्यार येतली पूण आमी आमचे गव्हर्मेंट काम करचोच ना आनी आमचे आयकोचेच ना हे तुका कशें कळ्ळें. तुमचो गव्हर्मेंट काम करतलो मॅडम सीएमान 5 दिसा पयलीं विजीट केल्ली हांगा तेन्ना कांयच जावंक ना. सीएमान हेका 5 जूनची डेडलायन दिल्ली कांयच जावंक ना. आतां 5 जून आज 10 जून आसा तुमकां सीएमानय डेडलायन दिवन जर सीएमाचे लक्ष स्मार्ट सिटीचेर आसतलें बीन फुडें
आणि आता आम्ही हे तांकां हे असो हांगा उत्सव जाता हे सांगपाकूय आयिल्ले आसा. मागीर सीएमाचें आज लक्ष हांव आयलां, इतले सांगपाक पाड जेन्ना कशें जालें, आयलां, इतले लोक आज म्हणटा जेन्ना पळय हांव तसो. सांगपाक आयला पळय तेन्ना हांव फ्रॉम द रेजिडंट्स ऑफ सांतिनेज एरिया, फ्रॉम द टोंका एरिया, जी पळय बायलां हांगा येता बाय सीएमाचें लक्ष जालें, इतलें कशें जालें. मॅडम सीएमआन सीएमाचें लक्ष जाल्यार काल स्लॅब कशें पडले, पायपां कशी फुटली, घालतले हे आमकां हे आसा आनी मागीर आमी त्या रिबांदर खातीर कसो नदर मेलो, करता. सीएमाचें लक्ष आल्या. त्या खातीर आमी सीएमाक रिक्वेस्ट करता. थँक्यू.